Psalm chapter 71 verse 1. तुका सरस्परा हांव शरण येता, म्हाका केदीस लज्जेक पडोवंक दिनाका. Malachi chapter 3 verse 20. पूण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्यांक नितीचो सूर्य उदेतलो आनी म्हज्या किरणांनी भलायकी आसतली. John chapter 6 verse 35. जेजून तांकां सांगले, हांवूच तो जिविताचो उंडो. म्हजे तशी येता तो केदीस भुकेवचो ना, म्हाका सत म्हणटा तो केदीस ताणेवचो ना. Matthew chapter 11 verse 28. येया म्हजे सरशी समेस तुमी कश्टातल्यो आनी वजन ववयतल्यो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. Isaiah chapter 66 verse 13. जशे एक आवय आपल्या भुरग्यांक बुसयता तशे हांव तुमकां बुसयतलो. John chapter 1 verse 29. दुसऱ्या दिसा आपणा सरशी येतल्या जेजूक पळोवन जुवावन म्हळे, पळया देवाची शेळी, संसाराचे पाप करता ती. Isaiah chapter 40 verse 29. तकलेल्यांक तो सकत दिता, बोळ नतलेल्यांक तो घटाय दिता. Zephaniah chapter 3 verse 17. सरस्पोर तुजो देव तुज्या मोदें आसा, जय दितलो जुसारी तो. Romans chapter 10 verse 11. पवित्र पुस्तक असं म्हणटा, ताका सतमानतलो कोणूच लज्जेक पडचो ना. Psalm chapter 46 verse 1. देव आमचो आसरो आनी आमचे बोड, कष्ट आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. Psalm chapter 46 verse 7. दळबरस सरस्पोर आमचे सवे आसा, जाकोबाचो देव आमचे कोटे. Psalm chapter 71 verse 14. पूण हांव तुजेर निरंतर विश्वास दवरतलो, तुजी चड आनी चड स्तुती करतलो. Psalm chapter 70 verse 5. पूण हांव दुबळो आनी दळदिरो, देवा म्हजे जशी येवंक तुर्त कर. सरस्परा तूं म्हजो आदार आनी सडवंदार, कळव करिनाका. Psalm chapter 70 verse 4. तुका सोदता त्या सगळ्यांक आनंद आनी संतोष मेळू, तुज्या तारणाचो मोग करता ती सदांच म्हणूंक फावो, देव व्हरतो. Psalm chapter 109 verse 26. पाव म्हाका सरस्परा, म्हज्या देवा, तुज्या विश्वासी मोगान म्हाका निवार. Acts of Apostles chapter 4 verse 12. कित्याक आमकां सडवण दिवंक सकता तसलें दुसरें नांव आख्ख्या संवसारान देवान मनशाक दिल्लें ना. Romans chapter 10 verse 9. जेजूस सोमी म्हूण तुज्या वंटांनी तूं परगट उसारशी जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हूण तुज्या काळजांत सतमानशी जाल्यार तुका सडवण मेळटली. Zephaniah chapter 3 verse 18. हांव तुजे निर्बाग पयस करतलो, ताची लज तुका आनीकी भोगूंक पडची ना. Jeremiah chapter 30 verse 17. हांव तुका परतून भलायकी दितलो आनी तुजे गाय बरे करतलो, उलयता तो सरस्पोर. Psalm chapter 107 verse 20. आपले उतार धाडून ताणें तांकां बरी केली, तांचो जीव नासांतलो ताणें निवारलो. Isaiah chapter 41 verse 10. भियेनाका, कित्याक हांव तुजे सवे आसा, घाबरनाका, कित्याक हांव तुजो देव. हांव तुका घटाय दिता, हांव तुका मजत दिता, म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातान तुका सांबाळटा. Deuteronomy chapter 28 verse 8. तुज्या कोठाराचेर आनी तुवें हाती घेतलेल्या सर कामाचेर सरस्पर आपलो आशीर्वाद घालतलो. सरस्पोर तुजो देव तुका दिता त्या देशान तो तुजेर आशीर्वाद घालतलो. Deuteronomy chapter 28 verse 9. तूं सरस्परा तुज्या देवाचे उपादेश पाळशी जाल्यार आनी ताच्या वाट्यान चलशी जाल्यार आपणे सपूत गावन तुका बसयल्ल्या प्रमाणे सरस्पोर तुका आपणाकच समर्पीत केल्ली एक परजा करून घेतलो. Isaiah chapter 30 verse 18. पूण सरस्पोर तुमकां दया दाखोवंक वाट पळोवन आसा, तुमची काकुळट करूंक तो उरता, कित्याक सरस्पोर न्याय नितीचो देव, ताचेर भरवसो दवरता ती सुभागी. Psalm chapter 34 verse 18. दैर सडलेल्यांक सरस्पोर लागीं आसा, कंतीन बुडलेल्यांक तो निवारता. Psalm chapter 142 verse 7. बंद कणींतलो म्हाका भायर काड आनी हांव तुज्या नांवाची स्तुती करतलो. प्रामाणीक मनीस म्हजे भोंवती एकठांय जातात, कित्याक तुवें म्हाका तुजी दया माया दाखयल्याय. Isaiah chapter 54 verse 17. तुजे विरोध वापरूंक केल्लें खंयचेच हातेर सुफोळ जावचें ना.
तुका गुन्यांवकार करता ती हर एक जीब पडकिरी म्हूण तूं रुजू करतली. John chapter 14 verse 27. समाधान तुमचे ते हांव दवरून वेता, मुझे समाधान तुमकां दिता. संवसार असले समाधान दिवंक शकना. तुम्ही कंत काडची सोडा आनी तुम्ही भियोवचेय नाका. Isaiah chapter 43 verse 2. तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुजे सोबे आसतलो. न्हंयेंतल्यान वेशी जाल्यार त्यो तुका बुडोवच्यो नात. उज्यांतल्यान तूं चलशी जाल्यार तूं लासून वेसोनाय. उज्याच्यो जिबो तुका भस्म करच्यो नात. Psalm chapter 119 verse 68. तूं बरो आनी बरें तें तूं करताय. तुजे कायदे म्हाका शिकय.